नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर। आज नागपंचम निमित्तान हांव संपूर्ण गोंयच्या लोकांक शुभेच्छा दिता। तशेंच तुमच्या सगळ्या भुरग्यां वळांक तुमच्या फॅमिलीक निरोगी आयुष्य गावूं ही ईश्वर चरणी हांव प्रार्थना करता। 15 ऑगस्ट आमचो लागींच पावल्लो आसा। 15 ऑगस्ट हो देशाचो स्वातंत्र्य दिन आमचो। त्याच्या निमित्तान गोंया भाजपान अपील केल्लें आसा आपल्या कार्यकर्त्यांक हर घर तिरंगा लावचो म्हणून, आणि तिरंगा यात्रा कितें काडपाचें आसा अशें म्हाका आयकूं येयलां। माझे गोंयचे भाजपचे कार्यकर्ते आसा, नेते आसा, तांकां एक अपील आसा। जे गेल्या एका म्हयन्यात जो गोंयांत पावसान धुमाकूळ घालून जी सर्वसामान्याची मालमत्तेची वाट लायिल्ली आसा, कितक्या तरी लोकांच्या घरार आयज झाडां माडां पडून घरां डॅमेज जाल्ली आसा। अशें म्हाका दिसता अशी कितली तरी घरां आसा ज्या जाग्यार छपरांत ना, लोक प्लास्टीक वयर घालून रातची आपली कशी तरी रात काडटा आपल्या भुरग्यां वळांक घेवन। सरकारान हर घर तिरंगा म्हणटा पळय न्हू, आनी किंवा भाजपान म्हटला पळय, त्या सरकारा कडेन भाजपा कडेन म्हाजी अपील किंवा मागणी आसा। जाता तितक्यान तुमचे 4 दिसां भितर सर्वे करा कितक्या घरांक बाबा छपरां ना ती। ते तिरंगा लावच्या पेक्षा घरार छपरां कशी गावतली, नळे कशे पडटले, पत्रे कशे पडटले हेजो एक विचार करप। देशाच्या तिरंग्या बद्दल प्रत्येकान अभिमान आसा, त्या बद्दल दुमत ना, आणि आसोंकूय जाय, कित्याक तो देशाचो आमचो अभिमान, स्वाभिमान तो आमी खंय कमी लेखूंक शकना। पण जो आमी समजा तिरंगा जो घरार लावच्या पेक्षा ज्या घराक तिरंगा हे छप्परूच ना ते तिरंगा खंय लावपाचो। आयज नीज गोंयकार सर्वसामान्य मनीस 2 वेळचें जेवण आणि आपले घर कशें चलोवचें पळय न्हू, ह्या गुंतागुंतीन आपले जीवन जगत आसा। अरे बाबांनो, तिरंगा लायल्या उपरांत लोकांचें पोट भरपाचें ना, तिरंगा लायल्या उपरांत उदक भितर येवपाचें बंद जावपाचें ना, तिरंगा लायल्या उपरांत लोकांचें पडलेलें घर परते उबें जावपाचें ना। तेका लागून एकूच काम करा, ती तिरंगा लावच्या पेक्षा जाता तितकी मदत, हे 2 वेळचें तुमकां जाता जाल्यार अन्न प्रोवायड करा, तांकां एक पत्रे घालपाक मदत करा, थोड्यांक तुमच्यो ज्यो वण्टी ज्यो पडल्यो आसा त्यो उब्यो करपाचो प्रयत्न करात, जेणे करून आमच्या देशाचो आतां तिरंगाचोय मान गर्वान उबो रावतले। प्रत्येक मनीस आहा पळय तो गर्वान त्या तिरंग्या कडेन पळोवपाक लागतलो। आयज गोंयकारांक मान वयर काडपाक कसोच चान्स ना, कित्याक इतके ते गळ्या पर्यंत तेचे उदीक येयल्लें आसा। एक ठायचेर म्हारगायेचो मार, आनी दुसरे सायडीक घराची नाशाडी जाल्ली आसा पावसाच्या हितून। तितून आनी हे सांगता पळय तिरंगा लाया, तिरंगा यात्रा काडा, सगळें बरोबर आसा। जो पर्यंत मनशाक 4 वण्टी आनी वयर माथ्यार छप्पर गावचें ना तो पर्यंत तांकां तिरंग्याचें कांय पडून गेल्लें ना। 2 वेळचें अन्न तांकां व्यवस्थित गावचें ना तो पर्यंत तिरंगाचें अजिबात पडलेलें ना। तिरंग्याचो मान परत सांगता प्रत्येक आसोंकूच जाय, हो गर्वाचो आमचो। पण तेच्या पलीकडे जावन जो पर्यंत 2 वेळचें जेवण पोटांत पडोंक शकना, 4 वण्टीं भितर आमचो गोंयकार व्यवस्थित रावूंक शकना, तो पर्यंत तिरंगा घरान आनी तिरंग्याची रॅली काडून कांयच फायदो ना। परत एकदा सरकाराक विनंती करता, सरकार तसोच भाजपाच्या पक्षाकूय विनंती करता, जी तिरंगा तुम्ही प्रत्येक जाण लावपाक सांगल्या पळय त्या प्रत्येक कार्यकर्त्यांक धाडा। ज्या घरान अन्न वस्त्र निवारो अशें कोणाक ना पळय ताका मदत करपाचो प्रयत्न करा रे। तुमकां हेज्यातलो आशिर्वाद आनी केन्नाच गावचो ना, हे शेवटची एकूच तुमकां म्हाजे कडल्यान विनंती। देव बरें करूं।